जय श्रीराम। रामनवमी उत्सव गोंयांत मोठ्या दबाज्यान मनयता तें स्थान म्हणजे पिळगांव गिमोणे ऐतिहासीक स्थळ हें राम मंदिर। ह्या राम मंदिरान रामनवमी उत्सव मनयता तेन्ना गोंयचे आमचे समाज बांधव एकठांय येता, तशेंच गोंयचे भायले रामभक्तय ह्या रामनवमी उत्सवाक हांगा हाजीर आसतात। तशेंच पयले दिसा रामनवमी जाल्या उपरांत रामनवमी उक्तार पालखी सांस्कृतीक कार्यक्रम हे सगळे जाल्या उपरांत दुसरे दिसा सकाळी पहाटे प्रभूची पालखी भायर सरता। एक ताच्या नंतर पालखी प्रदक्षिणा जाल्या नंतर लालखीन भरत भेट लालखी आनी पालखी हांची ह्या माध्यमान भरत भेट जाता। हो भरत भेट हो एक कार्यक्रम अनोखो ऐतिहासीक जावन आसा आनी गोंयांत हो गुलालोत्सव भरत भेट त्या वखदार गुलालोत्सव एकमेव म्हणजे ह्या गिमोणे स्थळान जाता, राम मंदिरा कडेन जाता। आज पहाटे म्हणजे रामनवमीच्या दुसरे दिसा हो हांगा आतां उत्सव मनयल्लो गेल्लो आसा। तेन्ना तुमी बी फुडल्या वर्सा हो उत्सव पळोवपाक जरूर येवचे। धन्यवाद। आज आमी गिमोण्या पिळगांव गांवान आसा आनी आज रामचंद्र रघुनाथ संस्थांचे रामनवमीचो उत्सव दर वर्षी प्रमाणे साजरो करीत आसा। त्याच बरोबर काल आमचो राम 12 रामजन्म सुवाळो जालो, तेच्या नंतर मागीर सुवाळ्याच्या नंतर सांजचो कार्यक्रम धार्मीक आमचे महाजन आमचे निवडलेले आसा आनी तेंच्यांनी अभिषेक करून तेच्या नंतर मागीर कार्यक्रम सांस्कृतीक कार्यक्रम जाले, रातचें नाटक जालें आनी आज सकाळी पहाटे ब्रह्ममुहूर्ताचे अशें दर आनी ते भरत भेटाचो कार्यक्रम आमची पालखी जी पळय आसा सुवासिनी महिलांनी सगळे पालखी हितून भाग घेवन आपली पालखीची राम पंचायतनाची पुजा अर्चा तेंच्यांनी प्रत्येक महिलांनी सुवासिनींनी केल्ली आसा। सगळ्यांक वर्ष पद्दती प्रमाणे करतात ती तशीच आसा प्रथा आमची ह्या गिमोण्या स्थळान। आनी आमी ते अशी वार्षिक भरत भेटीचो कार्यक्रम 5 प्रदक्षिणा लालखी आनी पालखीचे हें आसा जो पळय आसा तो आमच्या हांगासर रामप्रभूच्या ह्या प्रांगणान आमचो वर्ष पद्दती प्रमाणे प्रोग्राम चलता। 5 प्रदक्षिणा लालखी पालखीचे हें करून गुलालोत्सव वार्षिक साजरो आमी करता ह्या गिमोणो स्थळान हो व्यवस्थीत आज केल्लो आसा। तेच्या नंतर आमचो प्रार्थना जाल्या नंतर आमचें मूळ स्थान आसा पळय जे 1648 साला जे पळय थंय स्थापीत जाल्ले मोगलांनी ते आमचे विध्वंस करून तेच्या नंतर आमचे 1923 हांगा नवीन मंदीर बांदलें श्री चारी समाज गोंयचे आसा पळय तेंच्यांनी आनी त्याच प्रमाणे दर वर्षी हें करता। आनी जे मूळ स्थानाचेर आज आमचे पालखी वचून थंय दीपस्तंभ मूळ दीपस्तंभ आसा थंय पळय तेजेर पालखीचे आमची जे गुलालोत्सवाचे पालखीचे सगळ्या महाजनांनी जे उत्सव रामनवमी उत्सव महाजनांनी आपले आरती केल्या। तेच्या नंतर मागीर आरती करून प्रदक्षिणा हें करून आनी त्याच प्रमाणे मागीर आमचे गुलाल जो आसा पळय गुरू महाराजाच्या स्थापनेचे थंय घातलो मूळ स्थानाचेर गुलाल केलो, मूळ दीपस्तंभाचेर गुलाल घातलो आनी ब्राह्मण स्थळ जे पळय आसा आमचे आसा वयर विनायक मंदिरा कडेन त्या हेचेर गुलाल घालून सगळ्याचे म्हाजनांनी सगळें व्यवस्थीत आज कार्यक्रम पार पडलेलो आसा। आमी प्रभू रामचंद्र प्रार्थना करता की आमच्या सगळ्या समाजाक चारी समाजाक तो गोंयचो सगळो आनी महाजन ह्या देवस्थानचे आसा तांकां सगळ्यांक देवान भरपूर सुख शांती समृद्धी आरोग्य ऐश्वर्य दिवचें, आनंदान हो आनंद सुवाळो साजरो जालो अशें आमी करता। जय श्रीराम। जय श्रीराम महाराज की जय। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.